मोखाळ भावा भयणीनो, आयज सांत आंतोनीच्या नोवेनाचो तिसरो दीस. सांत आंतोन मिलाग्रेचो सागोर. ताचे उद्देशी आमकां जायत्यो मिलाग्री फावो जातात. देखून आमी दर एकली आमकां एक मिलाग्र फावो जावची ही आशेन ताचेशी धावी धावी वेतात. आयज ताच्या नोवेनांत वांटो घेताना जी मिलाग्र आमी आवडेतात ती आमकां दर एकल्याक फावो जावंक ताची मोजोत ह्या नोवेनांत आमी मागुया. तिसऱ्या नोवेनाचो विशय सांत आंतोन मिलाग्रीचो सागोर. सांत आंतोनी वरवीं जायत्यो मिलाग्री आनी ओचोऱ्यां घडटात. आमकां दर एकल्याक ताचें खेरीत देवसांव आनी भोक्ती. देखून गोरजां आखांता वेळार आमी ताची मोजोत मागूंक ताचेशी धांवतांव. भावार्थान मागतल्याक तो ओचोऱ्यां करून दाखयता. ताणें केल्ल्यो मिलाग्री आमकां आशा आनी भरवंसो दितात की तो आमच्याय जिवितांत मिलाग्री करतलो आनी आमच्या काळजाची आशा शार्ती पावयतलो. जशें आपलो पूत मेल्ल्यान दुखांत आसलोले आवयचें मागणें तो आयकता. तिचो पूत उदकांत बुडोन मेल्लो आनी ही आवय खतखत्यान सांत आंतोनी लागीं प्रार्थना करता आनी सांत आंतोन तिचे मागणें आयकता. तिचो पूत जिवो जाता. केदी व्हड मिलाग्र सांत आंतोनीची. सांत आंतोन मिलाग्रीचो सागोर. आमी धावी धावी ताची मोजोत मागूंक या. आमच्या जिवितांत मिलाग्री कर म्हूण मागतना ते आवय भाशेन आमच्याय भुरग्याच्या बोऱ्यापणा पासत आमी सांत आंतोनीक फुडें घालून मागुया. आयज आमी सांत आंतोनीच्या नोयना दिसा सांत आंतोनीच्या तेरसाचो एक खूण म्हणुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोतमंता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आमी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो. आंकवार मारी ताणें जल्मलो. पोन्स पिलाता काळ ताणें कोस सोंसलें. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेलेल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. सर्व पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचें बोक्सणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायस आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेच कलोल्यांक बक्षितां तशींच आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताल्लेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकुतकोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकुतकोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकुतकोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारां जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीं आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळयेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो
काकूत कोर पातका मुगोस मिनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातका मुगोस मिनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातका मुगोस मिनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातका मुगोस मिनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातका मुगोस मिनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातका मुगोस मिनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातका मुगोस मिनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातका मुगोस मिनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातका मुगोस मिनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातका मुगोस मिनीन जेजू सांत आंतोनीक नोवेन सांत आंतोन तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद जाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारा आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जाता. ताणेंच तुका मोग काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा. त्याच पासत व्हडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां. तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे उसके आनी खोंती भिरांत आनी आकांत अदीक करून हे वेळार सांत आंतोनीक फुडें घालून तुजी गरज सांग. सांत आंतोन तुजे ओंट बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोब ताळो आयकतोच कसल्या धादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे. हे इश्टा देवाच्या व्हडा मानान हांव तुजे हुजीर येता आनी म्हजें बरवशान भरलोलें काळीज सोर्गाक उबारता. कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक जेजू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. मोगाळ सांता हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक परगडटलो. सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर. सांतांतून पदवेदार तुजें कोरणेचें बळ ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागतां तो म्हाका मेळोसो कर. तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार. तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय थोंडाय लांदवीकाय आनी वडिलांक कालतेपण मेळून घे. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सांतांतून आमचे पासत विनोती कर. So that way.